उपकार मागता जी कोण फाटल्यान बसलेलीं आसात मुखार जर तर सुवातो आसात जाल्यार फुडल्यो सुवातो तुमी आपणावच्यो. Eklotam to somi, ekotam to bavard, ekotam to baudis, eklotam to deobab, povitrat mea vorvi, shanti chaban pasan, sogli ekotam chan, amka apon hardlea, dekonami gaidao, eklotam to somi, ekotam to bavard, ekotam to bautism, eklotam to deobab, ekatat mea vorvi, ekord gorche katir, eka jivan jiung, amka apon hardlea, dekonami gaida. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणानो, आयज सांत फ्रांसीस सावेराचे गोंयच्या सायबाची परबेची तयारी करून नोवेनाचो दुसरो दीस. ही 9 दिसांची ओत्मीक यात्रा आमकां सांत फ्रांसीस सावेराची परब दोबाज्यान आनी संतोश बरी काळजान समारंभूंक आदाराची आनी स्फूर्ती दितली जातली म्हूण आमकां खात्री आसा.
आयच्या दिसाक आमी अलेक्झांद्राचे सांत काथारिनाची दोबाजीक परब सोमारंभतांव जी आस्कारीन सांत कॅथेड्रलाची. तेच बरोबर ह्या वर्साक सांत इनास दे लॉयोलाचे नवसरणेची 500 वर्सां भरतात. ताणें सांत फ्रांसीस सावेराक जेजूचे वाटेन हाडूंक खुबूच आदार दिलो. आयच्या नोवेनाचो दीस आमी दोतोनीचे केंद्र, शिक्षणीक केंद्र आनी इंटर रिलिजियस डायलॉग ह्या खात्यांक भेटयला. हे सगळे मनान दवरून आयच्या संभारणेचो विशय घेतला तो भावार्थाची आमी ओदीक वळख घेवंक आनी ती दुसऱ्यांक दिवंक आमचेशी राव. आमच्या बातिजमा वरवीं भावार्थाचें देणें आमकां मेळ्ळां. ह्या भावार्थान वाडोवंक, तो खोलावंक आनी तो दुसऱ्यांक आमी परगटूंक जाय. तर ह्या मिसांत वांटो घेतना आमकांच आमी देवाच्या हातांत घालुया आनी आमचो भावार्थ वाडोवंक म्हूण मागुया. आनी ह्या मिसाचे सुरवातेक इल्लोसो वेळ ओगी रावन आमच्या भावार्थाची तपासणी करुया. जेजूचेर आमचो भावार्थ कितलो खोल रिगला ताची चवकशी करुया. आनी जायते पावटी जिवितांत वादळ मोड उपरासता तेन्ना आमचो भावार्थ हाल्ला देवाक आमी दुबावल्यान. असल्या पातकांचो उगडास करून देवाची काकलुतीक उलो मारुया आनी सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपोतबेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागयोंत सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतबेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया, सोरपोतबेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेडे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उस्प्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची खासगी इंतेसवां ओगेपणी ह्या वेळार सांत फ्रांसिसाचे मोजतीन देवा मुखार दवरुया. सोरपोतबेदारा आनी भोव दयाल बापा, कातारिना तुज्या रोग साक्षिणीक आपल्या कोश्टां वळवळ्यांचेर जैत व्हरूंक तुवें कृपा दिली. तिच्या जैताचो दीस समोर उमतना हो उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमी दुस्मानाच्या फासांचेर आनी ताळण्याचेर मोरो पर्यंत जैतिवंत जावच्याक निरंतरी आमकां तुजो आदार दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
जाणवायेच्या पुस्तका वेले वाचप प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसा आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार सांडून प्रामाणीक मनशां गेली तें एक नश्ट आसलें. तांचें मन तांचो सत्यानाश म्हूण ही पिशीं समजली, पूण ती आपली शांत आसा. मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमूर जिविताच्या बोरवाशान बोल्ल्यान तांची काळजां. थोडेच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. भांगर उज्यान घालून तपासता तशें देवान तांकां तपासलें आनी होमाचें अर्पण कशीं तांकां मानून घेतलीं. देव तांकां भेट दिवंक येतलो त्या दिसा ती सगळीं परजोडीत जातली आनी उशारांतल्या किटां पोरी ती धांवतली. ती राष्ट्राची नीत करतली आनी पोरजाची राजवट चलयतली आनी सर्वेस्पर सासणांक ताचो राजा जातलो. ताचेर पातयेतात ती हें सोत समजतली. ताका विश्वासी रावतात ती ताचे सवे मोगान जियेतली. कित्याक ताणें विचून काडलेल्यांक कुरपा आनी काकलूट मेळटल्यो. देवाचें उतर हे देवाचे वडकार. आमी देवाचें उतर आयकलेल्याक जबाब गायनांतल्यान जातलो. रोण्या दुकानी वोपताती गायोना गावून कोतात लोमनी. रोण्या दुकानी वोपताती गायोना गावून कोतात लोमनी. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान पोत्तून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना कुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब रोण्या दुकानी वोपताती गायोना गावून कोतात लोमनी. अनभवाटी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात. हय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगटलीं. जबाब रोण्या दुकानी वोपताती गायोना गावून कोतात लोमनी. जशे नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामांक पोत्तून हाड सर्वेस्परां. रोण्या दुकानी वमतात तीं गायोना गावून कोत्तात लोणी. जबाब रोण्या दुकानी वोपताती गायोना गावून कोतात लोमनी. वेता वेता दुकाबरीत वेता हातान घेवन वमचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं माथ्यार मारून कोणसाचें बरें. जबाब रोण्या दुकानी वोपताती गायोना गावून कोतात लोमनी. बागयोंत पावलून रोमकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप.
भावां भयणीनो, बोडाय दाखोवंक सोदता ताणें सोम्या सोवें बोडाय दाखोवची. आपणाचीच व्हडवीक सांगता तो मनीस व्हड आनी मानवलोलो जायना. पूण जाची व्हडवीक सोमी सांगता तो की मनीस व्हड आनी मानवलोलो. म्हजें पिशेपण तुमी इल्लें सोंसलेलें जाल्यार, पूण खरेंच तुमी तें सोंसतात. म्हाका तुमचे पासत प्रिमाशा भोगता ती देवाचीच प्रिमाशा. कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिल्यान आनी हे पोरी एक निर्मळ आंकवार कशी ह्या एकाच पोतीच्या हातान तुमकां घाल्यान. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुका देवा मी वाखाणटा, तूं सर्वेस पोर म्हणून जाता. रोग साक्षाचो श्रेष्ठ बा तुका वंदिता, सर्वेस पोरा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जेजूचे पोतीनी ये, फुडें सोर, हो मुकुट घे. सासनाक तान सोम्यान तुका तो तयार करून दवरला. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवू नाकात, कित्याक तांच्या आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणान नाश करूंक तांक आसा ताका उदीक भियेयात. पयश्याक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केस सगळे मेजलोले आसात. म्हणटूच तुमी भिवू नाकात. शेरकांच्या बिर्यां परस तुमी उदीक वर्ती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणीय मनशां उजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगडटलों. पूण मनशां उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलों. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आयच्या देवाच्या उतरांतल्यान आमकां आयकूंक मेळ्ळा, आनी तें म्हणल्यार आयचो विशय आमचो भावार्थ आमी तीर करूंक, आनी होच भावार्थ जो आमकां देवान देणें कशें दिलां तें आमी दुसऱ्यांक वांटूंक, दुसऱ्यांक चो भावार्थ तांकां आदार दिवंक आनी ती आकारणी करूंक. पयलें वाचपान जाणवायाच्या पुस्तकान आमकां आयकूंक मेळटा, प्रमाणीकपणान जियेतात तो लोक देवाक अदीक मानता, आनी हो लोक भावार्थान जियेतात. आनी पयले वाचपान 2 तरेचे भावार्थ जिवपी मनीस आसा. ते म्हणल्यार सारके भावार्थ दवरपी प्रमाणीकपणान जियेतात तीं, आनी दुसरो लोक हो आपणाचो भावार्थ बरे भाशेन फुडें व्हरत ना. आनी जी लोक प्रमाणीकपणान जियेतात
त्या भावार्थ्यांचो लोक तांकां पिशी म्हणटाली, तरी तो लोक भावार्थ दवरपी लोक फाटीं सरोंक ना. ताणें देवाच्या सत्याक फुडें दवरलो आनी देवाच्या सत्याक फुडें दवरून देवान तांचेर आपली नदर घातली. देवान तांचो भावार्थ तपासलो आनी हो तपासल्या उपरांत पासून हो भावार्थी लोक तांच्या भावार्थाक तीर रावलीत आनी हें देवाक मानवलें. म्हणून निमाणें त्या पयल्या वाचपांत देव तांकां आपली दयाळाय दिता, आपली कृपा दिता आनी तो तांच्या सांगाता रावता. दुसरें वाचप जें कोरिंतकारांक बरयलें चिटींत आमकां वाचूंक मेळटा. आमी आयकलां ह्या वाचपांत हो लोक जो आसा बरें काम फुडें करूंक फाटीं सरोना. हांव बरें काम केल्यार म्हाका बरें कितें मेळटलें वो इनाम कितें मेळटलें तें पळयना. पूण हांव बरें काम करता कित्याक म्हाज्या बऱ्या कामांत देवाचें नांव परगडटा आनी हेंच म्हजें व्हडलें इनाम देवाचें नांव परगट करपाक. आनी होच भावार्थी लोक सदांच चिंतात म्हज्या जिविताच्या कार्या चाली वरवीं देवाचें नांव कशें म्हूण परगडटा, कसो म्हूण हांव परगडटा. आनी शुवर्तमानान पळोवंक गेल्यार मातयाच्या शुवर्तमानांत देव म्हणटा कुडीचो जीव कोण प्राण घेता ताका भिवूं नाका. पूण आमची जी कूड आनी आत्मो निमाणें आमच्या जिवितान आमी जेन्ना घोडये फेरनान पावत, कित्याक आमी आमच्या जिवितान सारकें चलोंक ना, भावार्थान मनीस कशें चलोंक ना जाल्यार थंय भियेयात. पूण जो भावार्थी मनीस आहा तो देवाचे भिरांतेन चलता. भिरांत म्हणल्यार असो भियेता असो न्हय, पूण देवाक तो मान दिता. तो आपल्या जिवितान देवाक पयलो जागो दिता आनी म्हणून तो भावार्था वरवीं आपलें जिवीत जियेता. आनी हेंच भावार्था वयली जिवीत जियेतना एक जाणवाय कसो जावंक पडटा. लोक तुका पळयता एक विटनस कहो. जर तुजें जिवीत दुसऱ्याक एक मॅसेज दिना, एक संदेश दिना जाल्यार तुजें जिवीत देवाचें उतर परगटना. पूण हें देवाचें जिवीत आपणाच्या जिवितान अणभवतलो जाल्यार पयलें देवाच्या उतराक गोट रावंक गरजेचें. तर हेंच आमकां आयची वाचपां आमच्या लागीं मागता. पयले सुवातेर भावार्थान मनशां कशीं जियोवपाक. जायतो लोक मिसाक येतात पूण क्रिस्ताक मेळटा जाल्यार आमकां नको खबर ना. जायतो लोक मिसाक येतात पूण क्रिस्ताक ह्या मिसा वरवीं ते मेळोन पोतून घरा वचोन ताचें नांव परगटात आमकां खबर ना. म्हणून आयच्या ह्या मिसांत बोलितना आमी जे वांटो घेवपाक येयल्यात ह्या नोवेनान खेरीत भाशेन मागूया आमच्या पासत. आमी जेन्ना घरा वयतलीं आनीक भावार्थी मनशां खंय जियेतलीं. इनास लोयोला, सांत फ्रांसीस शावेर, अलेक्झांद्रियाची सांत कॅथरीन, जर तो तांकां भावार्थ नासलो ती दुसऱ्यांची भावार्थाक आकारणी करूंक पावची नासली. तो मागुया ह्या सांताच्या मजतीन देव आमकां बरो भावार्थ दितलो म्हणून. आनी मागुया आमचे फामिली पासत. सोगलीं उबी रावया आनी त्रिएक देवा सोवें आमचो भावार्थ परगटुया. सोत मानता देवाक, सोर पोदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारिताय जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांक जिव्यांक मेल्ल्यांची मुंजबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी ह्या वेळार सुर्गीच्या बापाक उबारुया.
आमच्या पाप साहेबान भिस्मांनी याज्ञिकांनी आनी मोटवाशांनी आपले आपोवणे ओळखून घेवन पयलो आपलो भावार्थ गोठ करूंक आनी त्या उपरांत क्रिस्ती पोजेच्या भावार्थाची आकारणी करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. देश कारभार चलयतल्यांनी आपल्या नागरिकांक तांचो भावार्थ जिवंक आनी पोरगोटूंक सगळीं सोंपेपणां दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सांत फ्रांसीस झेवियर आनी सेंट कातरिनाचे देखीन आनी मोजोतीन आमचें गोंय एक भावार्थाचो फोलेर जावन तो भावार्थ सगळे संवसाराक विस्तारूंक पावल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. दोतोनीच्या शिक्षणाच्या आनी धर्मा मदें संवाद करतल्या महादोमप्रांताच्या केंद्राक तांणी थांबोवन आसतना भावार्थाची आकारणी करूंक तांकां आदार आनी बळ दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव मोगाळ बापा, आमच्या भावार्थाच्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता. आमी जी मागणी तुजे मुखार दवरल्यान तांचेर तुजे दोळायेन तुजो आशिर्वाद घाल. तेच परी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवन जेजूक आमच्या काळजांनी घेवन आमी ह्या भावार्थाचो उजवाड दुसऱ्यांक फांकूंक आमकां कृपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बाबा भयणी बापाक भेटोवंक भांगर नाका रुपे नाका. आपल्या काळजा सोवे ओपून जेजू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखे जिणेंत देवा कशी करीस लेगून मोगान वेगून जिवीत सोडूंक जेजू तुझे काळीज मागता. जेजू मागता कुशेन दिता सगळेच मोचे बापाक वोमता. जेजू मागता कुशेन दिता सगळेच मोचे बापाक वोमता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. सर्वेस्परा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलोली ही देणी पवित्र कर. कातारिना तुज्या भोक्तिनीचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासलें की ह्या मोगाच्या बोळान तिणें आपले कुडीच्या सगल्या वळवळ्यांचेर जोयत व्हेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं ओत्रेकून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन कातारिना तुज्या रोग साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेंत
क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायन पोरजोळायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dol baratzo sorvis portu. Sorgani samsar polyat tuja voi bovan, un sorgi tuka soi soi. Sorves poracinavi, etatacasoi, un sorgi, tuca soi soi. बापा, खरोच तूं पवित, तूंच सगल्या पवितपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतेनी. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो घूट पोरगोटुया. Soumia Jesu, ami ondo kata, ani hekalci tle pieta, title bauti, tu voi bovan Jesur, ami tuce moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमे चेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगले यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोबासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलना सोमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्योन झुजे तिचो पोती, भाग्योन धोरण दोतां आनी सोरकाळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा
सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या भावार्थान थीर रावंक जेजून शिकयलेलें मागणें ह्या वेळार सगलीं बरोबर करुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत तांणीच कुमन्यांव घेवंक आपल्या जाग्यार उबीं रावचीं. कुमन्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसचीं. While we greatly appreciate the presence of members of the other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing in their places to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेले आहे, ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. वे कातोलिक जिन्होंने कलिसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है, वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पे खड़े रहे. तुमच्यो कोदेली विस्तारून घातलेल्यो आसात तश्योच तुमी सांबाळच्यो. त्यो हालयल्यो जाल्यार कुमन्यांव दिवंक आडकोड जातली.
दिसतात सादी मनशां जाणटी आनी नेटी भोगता जेजूची कूड तिचे जिवे सांदे भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवन बगूंक आमकां जागोय जेजू भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवन बगूंक आमकां जागोय जेजू. आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपण सांबाळुया. काळजांत शिवलोल्या जेजूचें आसणें अणभवुया आनी ताका आमी दिनवासुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, संत कातरिना तुझ्या रोग साक्षिणीक तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मन्नान जैतिवोन तुवें केली. आमी शेवलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत घोट आनी जैतिवंत कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मिसाची भेट समोर मुलोल्या पाद्री रेगन फेर्नांदीस आनी तशेंच प्रवचन करतल्या दियाकन इनासियो डिसोजा हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमी दिनवासता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचे मागणे सांगातान करुया. भाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळ्यांच लासताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटून देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय.
ह्या पासत ह्या पासत बापान तुका बापान तुका स्वर्गार स्वर्गार मोहिमेन भरलो मोहिमेन बोललो आनी संवसारांत आनी संवसारान तुजी कूड लेगून तुजी कूड लेगून कुसूंक कुसूंक दिली ना दिली ना ह्या देण्या खातीर ह्या देण्या खातीर संतोषान संतोषान आमी बापाक आमी बापाक दिनवासता दिनवासता आनी आतां आनी आतां आमचेच पासत आमचेच पासत तुजी विनोती मागता विनोदी मागता जोड आपणाक जाय तें मागचें आमचे ओत्रेक आमचे ओत्रेक बापाक बापाक मानतात तसले मानतात तसले जाल्यार जाल्यार तुजे विनोतीन तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण ते शांती पावय म्हूण मागता मागता आनी सोगता पासत आनी सोगता पासत तुजे बरोबर तुजे बरोबर जेजू वरवीं जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे पवित्र आत्म्या सोवे बापाक बापाक वाकाणटा वाकाणटा आमेन आमेन वचून यात भावार्थान वाडूंक आनी तो दुसऱ्यांक वांटूंक तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार San Francis Xaviera, what a cora, Radhi Samcha Mogan, Nastalia, Betsam Galsaiba, Desaramcha. Sambalun amka gopal tuja besangan saiba desar goicha Sambalun amka gopal tuja भायर सरतना लूट करची न्हय आयज बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो दुसरो दीस दिसवट्या मिसांचो वेळ 5, 6:30, 8, 9:30, 11, 12:30, 2, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन कुमसारांक तुमच्यान बाजिलिकेच्या सांकिस्तींत सकाळची 5:30 ते 11:30 आनी सांजेची 2:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता कोणाक फाल्यांच्या दिसाक मिसांची वाचपां बरे तरेन करची खुशी आसत जाल्यार तुमी बाजिलिकेंत लिटर्जी टेबलार वचून मेळचें फुलां भेटोवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कार वो कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कारशी वचून दिवची कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें